भगवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजे सांगात हा स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दा प्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजे सांगात हा स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजी सांगात हा स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भगवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावच्या खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वोत म्हूण आमी मागताव त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय तुज्या तबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आनी चलय आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचेनो आयचो दीस एक आशिर्वाद आसूं बेसांव आसूं आनी कृपेचो जावं दी. आमी हातां घाल्ली सर कामां जेजू क्रिस्ताच्या नांवान ती पोंतां पावूं दी. आयची सदैवच आमच्या मुखल्यान वेतालो आनी आमकां राखतलो आनी सांबाळटलो. आयचो दीस आज सगळो दीस आमच्या सोम्याच्या हातांत समर्पीत करया आनी ताका आमी अर्घ दिवया. एक घडी जाता जाल्यार आमच्या दोळ्यान थांबया अर्घ दिवया. कित्याक सगळी रात आमच्या देवान आमकां राखला. जावं फुरो कितल्या लोकांक उठोवंकच जावना जाल्यार म्हाका आनी तुका बरी भलायकी ताणें दिला. बापा तुका आमी अर्घ दितां वाकणटाव आनी दिनवासतां. तुका आमी होगळसितां. बापा सगळी रात तुवें आमकां राखून वेलाय. हो सकाळीचो उजवाड पळोवनचे वर्ते भाग आज आमकां तुवें फावो केलाय. बापा तुज्या अगणीत मोगा खातीर काळज जातां. तुका आमी अर्घ दितां वाकणटाव आनी दिनवासतां. मोगाच्या न्हू देवाचे उतार म्हणटा जराम्या प्रवाद्या पुस्तकान 22:5 देखून सर्वेस्पर दळबळसो देव अशें म्हणटा ती अशें उलयल्या देखून हांव म्हजी उतरां तुज्या तोंडांत एक उजो जायशें करतालो. आज म्हजी उतरां तुज्या तोंडांत एक उजो जायशें करतालो. कित्याक म्हणल्यार हेब्रावांच्या पत्रांत 22:4 Hebrews chapter 4:12 म्हणटा की देवाचे उतार जिवे आनी क्रियात्मक. फाटल्या जायत्या दिसांत तुमीच देवाच्या उतराचो अनुभव केला. मग न्हू एका व्यक्तीन सांगली एक गडीत अशें आसली की एका वाचता आसतना एक बो अपुर्बायेची गडीत हे व्यक्ती म्हणटा की एका रुखार 1000 कावळे बसले वयर जाल्यार 1000 कावळ्याक धांवणूक 1000 फातराची गरज ना. 1000 कावळे धांवणूक एकच फातराची गरज. त्या रुखान एक फातर मारलो वयर जाल्यार 1000 बसले कावळे सगळे उडोवन वेतात. त्या खातीर तशेंच देवाच्या तोंडांतल्यान भायर सरले एका उतराद्वारे आज म्हाका आनी तुका जिवीत मेळटा. मात्र न्हय की आज म्हजें आनी तुजें जिवीत उदरगते पावोवंक शकता. पळया म्हज्या मोगाचें न्हू इग्नेशियस ऑफ योल्ला
तो म्हणटा की प्रत्येक तरान सान फ्रांसीस झेवियराक अशें म्हणटा की मार्क चॅप्टर 8 वर्स 36 एक ओळ म्हणटा उतार देवाचे दिल्ल्या वेळा सगळो संवसार जिखून जर तुजो आत्मा उगडयलो वयत जाल्यार एकच उतार सान फ्रांसीस आवरे जिवीत बदलता. मात्र न्ही हे बागेवून सांज जावं आज आमचे मुखार देख जावन आसा. देवाची उतरां तितली सखत आसा, देवाची उतरां तितली पदवी आसा. हो व्यक्ती बरो येणार म्हणटा की 1000 कावळ्याक धांवडोवंक 1000 फातराची गरज न्ही, एक फातराची गरज. आज म्हजें आनी तुजें जिवीत बदलूंक एकच देवाचे उतार, एकच देवाचे उतार, एक देवाच्या उतरान आज म्हजें आनी तुजें जिवीत बदलता. म्हज्या मोगाच्या न्हू आज त्या उतराचेर ह्या सकाळीच्या वेळा पात येवया, त्या उतराचेर भरोसो दवरया, त्या उतराचेर आज मग्न जावन तेच उतार घेवन आयचो दीस आमी आराम करया. जावं तुमी पैंड करता आसात, जावं ड्रायव्हिंग करता आसात, जावं घरांनी बसून आसात, जावं ऑफिसा वयता आसतना मागणें आयकून आसा, एक देवाचे उतार आमचें जिवीत परिवर्तन करूं दी. एक देवाचे उतार आज आमचे काळीज मन परिवर्तन करूं दी. एक ल्हानशें काणी तुमकां कळीत आसा जावं ही काणी आपुरबायेची काणी अशी आसा की एक चेडो एक चेडवाच्या मोगार पडटा आनी चेडवाडे विचारता हांव तुज्याच लेक आजार जाता. तेन्ना चेडू म्हणटा तर म्हजे लेक आजार जाल्यार एक शर्त आसा. ते शर्त अशें आसा की तेन्ना चेडो विचारता कितें शर्त तें. शर्त अशें आसा की जर तूं म्हज्या काळजांतून तुज्या काळजांतून म्हजो मोग करते वयस जाल्यार एक म्हाका जाय ती वस्तू हाडून दिवंक जाय. चेडो म्हणटा हांव काळजांतून तुजो मोग करता, ती खंयची वस्त सांग हांव ती हाडून दिता. तेन्ना चेडू म्हणटा की तुका अशी एक आवय तिचे काळीज म्हाका जाय. तेन्ना चेडवाच्या मोगार मग्न जाल्लो व तरणाटो वेता आनी उतरप्रायर पावल्ल्या ह्या आवयक जीवशी मारता. तिचे काळीज कान घेवन ह्या चेडवा लागीं येता आसतना ताका हंप मेळटा. हंपार तेजे पांय लागता आनी तो धरणीर पडटा. ते काळीज वचून कांट्यार पडटा हातांतले आनी कांट्यार पडल्ले काळीज उलो मारता आपल्या पुताक, पुता तुका दुखलें गी, तूं पडला गी, तुका दूख जाला गी. मोगाचें न्हू एक आवयचें काळीज आज पुताच्या मोगात तें तडपडता जाल्यार पुताक तें भोगूंक ना जावं पुरो. आज देवाचें उतर म्हणटा बो आपुरबायन पळया लुका प्रमाणे शुभ वार्तांत 27:11 म्हणटा की जेजू विधवेच्या पुताक जिवंत करता. हाचे उपरांत जेजू नाईन नांवाच्या एका शहराक गेलो. ताची शीस आनी व्हड एक लोकां जमोय ताच्या सांगाता गेलो. शहराच्या दरवाटासरशी पावतना एक मेल्ल्या मनशाक मातयेक पावंक म्हण भायर व्हरतले. मेल्लो मनीस आवयक एकलोच पूत ही घडीत तुमी आयकला. ती एक विधव शहरांतल्या लोकांचो ओड एक लोक जमो तिच्या सांगाता आसलो. वळी तेरा सुम्यान तिका पळयताच ताचे काळीज कणवाळ्यान भरले. सुम्यान तिका पळयताच जेजूचे काळीज कणवाळ्यान भरले. आयचो विशय जावन आसा जेजूचे काळीज कणवाळ्यान भरले. जेन्ना ह्या आवयक जिवीशी मारन ह्या तरणाट्यान आवयचे काळीज हे काणी जावन आसा ती ज्या आवयचे काळीज घेवन येता आसतना जेन्ना तो पांय आदाळलो तो पडलो जाल्यार आवयचे काळीज म्हणटा की कणवळ्याचे काळीज, सुरसुरेचे काळीज, बिरमोतीचे काळीज, मोग केल्ले काळीज अशें म्हणटा की पुता तुका दुखलें गी, पुता तुका घायस जाला गी, पुता तूं पडलोय गी. मोगाचें न्हू आज हांगा म्हणटा पळय बो आपुरबायेन हे विधेवक आसतो एकलोच पूत घोव मरण पावला, पुती मरण पावलो, लोकां जमो सगळो रडटा, ती हुस्क्यो रडटा. जेजूचे काळीज पळया, जेजूचे काळीज पळया. वळी तेरा म्हणटा आमकां बो आपुरबायेन तिका पळयतस ताचे काळीज कणवळ्यान भरले, कणवळ्यान भरले आनी म्हणटा की रडा नाका म्हणा लागलो. मोगाचें न्हू हे लायनीर आमी कितली भाव भयणी आसात, आज कितें समस्यान तुमी आसात, आयचो दीस कसो वेचाय म्हण कळीत ना. हांव फाटल्या दिसा हॉस्पिटलार आसता आसतना आज म्हणचे म्हाका कितलो विजिटींग येते आसात. हांव पळोवन आसा एक एकल्याचें कश्ट, एक एकल्याचें दूख. हे मात्र न्ही फाटल्या 2 म्हयने जावन हांव कंटिन्यू आयकून आसा हार्ट एटॅक, हार्ट एटॅक, हार्ट फेल, हार्ट एटॅक. आत्तां पळयलो मनीस मागीर ना, आत्तां पळयलो मनीस एडमीट जावन आसा. ते 7 नायट आमी
आराधान दवरले 11 to 5 ओनली हार्ट अटॅक जावन आज कश्ट जाताले लोकां खातीर तातूंत जांफ्रो म्हजे एक नंबर आसले म्हणजे मगचे न्हू जाल्यार कित्याक आज संवसारान कश्टा वयर कश्ट लोक दुखा गळयते आसा लोक आज विंगड विंगड समस्ये वळख जाला आज जेजूचे काळीज बिनमोतीचे नाही गी वय म्हज्या मगाचे न्हू हर एका भाव भयणीचेर ताची नदर लायलेली आसा तुम्ही चिंती नाका देव आमचें मागणें आयकना देव आमकां पळयना बाबा आनी भयणी आयचो सोमाराचो दीस जावं खंयच्या समस्येतून आज वळख जावन आसाय खंयच्या कश्टांत तातूंत भितर वेते आसाय खंयच्या अनवराक तूं सांपडले वय जाल्यार भिया नाका कित्याक विधव आनी सगळो लोकां जमो दुखा गळयता आसतना जेजू सिंपली क्रॉस जावन तिशीन वचूंक ना जेजू थंयच रावलो ताचे काळेज कणवळ्ळें आनी म्हणा लागलो आनी तूं रडा नाका तूं कितें गरज आसा तें म्हाका कळीत आसा बाये आज लॉन भरूंक जायना गी आज तुमचेच कोण हॉस्पिटलांत आसात गी डायलिसीस करीचें म्हणलां गी दोळांत ती दुकां बरोवन आसात गी तुमच्या भुरग्यांचे विशीं तुमची दुकां गळटे आसात गी जाल्यार जेजू म्हणटा सकाळच्या वेळा भिया नाका रडा नाका जसे विधवच्या पुताक जिवंत उठोवन विधवची दोळांतली दुकां पुसलो सेम जेजू ह्या सोमाराच्या दिसा तुजी दोळांतली दुकां 100% पुसतालोस 100% मगाचे न्हू एक घडी ते जेजूचेर पातयणी दवरा विस्वास दवरा करतलो म्हणलो भावार्थ दवरा संवसारांत कोणी म्हणटात तुमकां जावफ्रो हांव तुका हेल्प करता हांव तुका आदार दिता तुज्या भुरग्यांक भायर वचूंक हेल्प करता पयशे दिता विजा धाडटा त्या व्यक्तीचे तुवें पातयेतात सगळ्याच्यान की चड तुका रसल्या देवाचेर तुजे विशीं जाणा जाल्ल्या देवाचेर आज तुजें नांव उलो मारतले त्या देवाचेर पूर्ण पातयणी दवर कित्याक म्हळ्यार तुजें जिवीत ताणें चलोवन व्हरचें त्या खातीर देवाचे उतार आमकां किर्तनांत भोव आपुरबायेन म्हणटा गे पळया साम चॅप्टर 91 आमकां म्हणटाय साम चॅप्टर 91 वर्स 11 म्हणटा पळय साम चॅप्टर 91 वर्स 11 तुज्या सगळ्या वाटांनी तुका राखच्याक आपल्या दुतांक ताणें आज्ञा दिला वळी 12 म्हणटा की फातराक तुजो पांय आदाळना जावच्या आपल्या हातांनी ते तुका सांबाळून दवरतले साम 91 साम 121 साम 23 सगळें तुमकां बाहेट आसा बाहेट म्हणचे इम्पॉर्टंट न्ही एक उतार म्हज्या आनी तुज्या काळजा भितर रोमोवन दी ते सुतार म्हजें तुजें जिवीत परिवर्तन करून दी ते सुतार सगळ्या समस्येतावन संकळेतावन आज सुटका लाभोवंक पावतले त्या उतराचेर भरोसो दवरया विस्वासान रावया म्हणटा की परतून म्हणटा तुज्या सगळ्या वाटांनी तुका राखच्याक आपल्या दुतांक ताणें आज्ञा दिला फातराक तुजो पांय आदाळना जावच्या आपल्या हातांनी ते तुका सांबाळून धरतले सिंहाचेर आनी सर्पाचेर तूं चलतलोय जाल्यार ते तुका ग्रासूंचे ना कित्याक तुजो देव तुज्या पक्षान आसा त्या खातीर इजाया प्रवादी म्हणटा 5:5 वळी 2 आनी 3 तुजो देव तुज्या मुखलान वता त्या देवाचेर पातयणी दवरया उरले सगळे मागीर आयचो सोमाराचो दीस जावं फुरो तुमकां इस्काला सुरू जाला जावं फुरो टिचर ह्यो आसात सुमार जायती जावं फुरो आज स्टुडंट्स तुमी आसात सगळो हो म्हयनो देवाच्या हातांत समर्पीत करया देव चलोवन व्हरता आमच्या कश्टां मदें तो आसा आमच्या अस्कतकाये मध्ये आमच्या अनवाराच्या मध्ये आमच्या दुबळेकायेच्या मध्ये आमच्या इराऱ्याच्या मध्ये देवच आमच्या पक्षाक आसा एक घडी आमचे दोळे धांपया आनी गायनान भाग घेता आसतना आमचे काळीज आमचें मौन आमचें सर्वस्व देवाच्या हातांत समर्पण दिवया ताचें काळीज कणवाळायेचें ताचें काळीज दयाळायेचें ताचें काळीज मोगाचें तुजे सगळे समस्येक देवा लागीं मात्र आन्सर या जबाब आसा ह्या गायनान भाग घेता आसतना त्या देवाक आज अर्घ दिता आसतना हांगाची 2 टेस्टमनी आमी आयकुया स्तुति
विश्वासाते मोगा संदेश हाडू दुखलेल्या घावे बोक्साणे मोगा देव दुबावा साधे भावाची वदोर आयल्या सोम्या उपकारे सर्वागो कर माका सोमिया तुझे शांती साधन जीवन मुझे दुनिया सावे स्तुति गायन जिने रसलेल्या वर्षाचे किरसा अंतरांत असलेल्या उस्वाड तुझो फाको दुकान बुडलेल्या संतोषावे सोडल्या आयल्या सोम्या उपकारे सर्वागो कर माका सोमिया तुझे शांती साधन जीवन मुझे दुनिया सावे स्तुति गायन कर माका सोमिया तुझे शांती साधन जीवन मुझे दुनिया सावे स्तुति गायन सावे स्तुति गायन पहिली टेस्टिमनी. एकली बहीण आपल्या निमोनिया तापांत गूण जाल्ली टेस्टिमनी दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हाका निमोनिया जावन लंग्सांत उदक भरून सर्जरी केल्ली. 15 दिसांनी आस्पत्रेचें बिल 15 लाख जाल्लें. म्हजे कडेन हेल्थ कार्ड सोडून दुसरे तितले पयशेय नातले. आमची आर्थीक परिस्थिती बिगडली. आनीक थोडे दीस म्हाका आस्पत्रेंत रावयलें. हांवें बिल फारीक करूंक कुमो करूंक सदां मागणें केलें. म्हज्या फ्रेंडान डिवायन मर्सी ग्रुपाक आनी ब्रदरा कडेन मागोवंक सांगलें. 28 दिसां उपरांत म्हाका डिस्चार्ज केला आनी 30 लाख म्हणसर बिल म्हजें माफी जालां. हांव देवाचो आनी म्हजे खातीर मागल्या सर्वांचो उपकार बावडटा. अर्गां तुका सुम्या जेजू, अर्गां तुका सुम्या जेजू, होगळाप तुका सुम्या जेजू, होगळाप तुका सुम्या जेजू, महिमा तुका सुम्या जेजू. महिमा तुका सुम्या जेजू. दुसरी टेस्टिमनी. एडविन म्हणलो भाव मस्कत थावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. तो अशें म्हणटा, हांव हार्ट पेशंट. म्हज्या पेंगटाची सर्जरी जाल्या. हांव सदां 5.5 वरांचेर म्हज्या कामाक चलोन वेताना हातांत कोंत घेवन मागोन वेची म्हजी संवय. एका ब्रिज्जा कडेन 3 रस्ते उतरोंक आसले. एक दीस 2 रस्ते उतरोवन तिसरो रस्तो उतरोंक वेता आसतना रॉंग सायड थावन रिवर्स आयिल्ल्या काराची पाटली कूस म्हाका लागली. पूण म्हाका कांयच जावंक ना. म्हज्या पेंगटाकी कांयच जावंक ना. येद्या व्हडा अवघडांतले देवान म्हाका राखलां आनी म्हजी भलायकी दिसान दीस बरी जावन आसा. येदे व्हड उपकार केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजांत थावन अर्गां दितां. अर्गां तुका सुम्या जेजू, अर्गां तुका सुम्या जेजू, होगळाप तुका सुम्या जेजू, होगळाप तुका सुम्या जेजू, महिमा तुका सुम्या जेजू. महिमा तुका सुम्या जेजू. 5 भासोवणी अशी आसता की Psalm chapter 9 verse 10, Psalm chapter 16 verse 2, Psalm chapter 18 verse 30, Psalm chapter 62 verse 2, Psalm chapter 97 verse 10. अपर बहन आम्ही सगळे सांगाता मेळून म्हणया आणि 2 टेस्टिमनी आम्ही ऐकूया. Psalm chapter 9 verse 10. तुझे नाव वळखतात ती तुझे विश्वास दवरतली. कित्याक तुका सोदतल्या तू सर्वेस्पराक सांडून घालिनाय. Psalm chapter 16 verse 2. सर्वेस्पराक हांव सांगता, तूच म्हजो सोमी, तुजे शिवाय म्हाका कांयच सुख ना. Psalm chapter 18 verse 30. देवाची वाट परिपूर्ण, सर्वेस्पराचे उतर उज्यान पारकिला.
ताचे थंय आसरो घेतल्या समेस्तांक तो एक घाल. Psalm chapter 62 verse 2. तोच म्हजे खडप म्हजे तारण म्हजे खोटे देखून हांव केदींच हालचो ना. Psalm chapter 97 verse 10. जी वायटाचो द्वेष करतात तांचो सर्वेस्पर मोग करता. आपल्या भक्तांचो तो जीव सांबाळता आणि नश्टांच्या हातांतले तांकां निवारता. पहिली टेस्टिमनी. संतोष म्हणलो भाव आपली साक्ष मंगळूर थावन दिवंक आशेता. तो म्हणटा, म्हज्या 4 वर्सांच्या पुताक गोमटे कडेन एक फोड जाल्लो आनी ताका इन्फेक्शन जाल्लें. जायते वखद केल्यारय तें गूण जायनातलें. आमी डिवायन मर्सी ग्रुपाक ताचे खातीर मागोवंक पिटिशन घालून तें दिवाचें उतर आमी सदांच वाचून आशिल्ले. आतां ताच्या गोमटेचो फोड संपूर्ण गूण जावन तो बरो जाला. ह्या खातीर आमी देवाक काळजांत थावन अर्गां दिता आनी कसलेच अवघडांतलें अनवरांतलें ताका देवान राखलां. हे सगळे उपकाराक आमी देवाक काळजांत थावन अर्गां दिता. अर्गां तुका सुम्या जेजू, अर्गां तुका सुम्या जेजू, होगळाप तुका सुम्या जेजू, होगळाप तुका सुम्या जेजू, महिमा तुका सुम्या जेजू, महिमा तुका सुम्या जेजू. दुसरी टेस्टिमनी. पावलीन म्हणली बहीण आपली टेस्टिमनी दिवंक आशेता. ती अशें म्हणटा, म्हज्या एका फ्रेंडाच्या आवयचें भांगर ना जालें. कितलें सोदल्यारय तें मेळोंक ना. हांवें डिवायन मर्सी ग्रुपाक पिटिशन घालून तांणी दिल्लें देवाचें उतर हांव सदांच वाचून आशिल्ली. आमी सक्तांनी तें वाचलें आनी भावार्थान आनी भरवशान तें नियाळ नाशिल्लें. 8 दिसांनी ताचें सगळें भांगार पाटी हाताक मेळ्ळें. आनी तशेंच म्हजी दुसरी साक्ष जावन आसा. म्हजो देराचो पूत पडून पांय फ्रॅक्चर कर नाशिल्लो. हांवें मागण्या खातीर पिटिशन धाडिल्लें आनी ताच्या उपरांत तें देवाचें उतर आमी सदांच मागून आशिल्ल्या. भावार्थान आनी भरवशान आमी मागतल्या आनी तशेंच 3 थावन 4 वरांच्या पवित्र साक्रमेंताच्या आराधना वेळार ताचे खातीर आमी खळनासतना मागलें. आतां 4 म्हयने बेड रेस्ट जाल्या उपरांत तो ताचेच तकीन चलता. देवान ताका संपूर्ण पेकोवणी लाभयल्या. देवाक आमी काळजांत थावन अर्गां दिता आनी मागिल्ल्या सर्वांकी देव बरें करूं म्हणटा. अर्गां तुका सुम्या जेजू, अर्गां तुका सुम्या जेजू, होगळाप तुका सुम्या जेजू, होगळाप तुका सुम्या जेजू, महिमा तुका सुम्या जेजू, महिमा तुका सुम्या जेजू. मोगाचेनो एकडे आमचे दोळे धांप्या. आयजाया चॅप्टर 66 वर्स 13 म्हणटा की आमचो देव बुजयतलो देव जावन आसा. आमचो देव आमकां सांबाळून धरतलो देव जावन आसा. इकडे आमचे सगळे समस्ये सकाळीच्या वेळा सर्गीच्या बापा लागीं जेजू क्रिस्तच्या नांवान आज मागया. एक घडीभर आमचे दोळे धांप्या जाता जाल्यार आनी मागया आयच्या दिसा. बापा तुका सगळें कळीत आसा, सगळें कळीत आसा. निवार पयलो पावंडो वायटांतून आमकां आज वायटाक सांपडनाशें, आज कोणाची खबरो करिनाशें, अन्याय करिनाशें आज म्हाका राखून व्हर. दुसरें मागया सगळे आमची गरजो. बापा तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या बोबागेवंत अमोलीक रक्तान आमकां निताळ कर. बापा तुजी दैवीक काकूत आज आमचेर वतय. बापा आज आमी मागता बापा प्रत्येक तरां तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आयसीयूंत आसल्या, व्हेंटिलेटर आसल्या, मरणाच्या तणीर आसता, कोणाक हार्ट एटॅक आयला, जावं फुरो कितेंय समज डायलिसीस आसा, जावं फुरो आज किमो आसा, हे जणकल्या बाबा तुज्या पुता जेजूच्या नांवान मागता. बापा मागता आज दुबळीकायेन जियेतल्या, कश्टांत आसल्या, अस्कत जावन आसल्या जणकल्या बाबांची दया दाखय. सुम्या जेजू तुजी दैवी सगळ्या जणकलांची देवय तुज्या अमोलीक रक्तान जणकला निताळ कर. निवार वायटांतावन अनकाराच्या काळोखाच्या वायट संकटांत सुटका लाभय. पवित्र आत्म्याच्या दैवीक शक्तीन आमकां बरो म्हणून आमी तुज्या लागीं परतून मागता. आमेन. मोगाचें न्हू आयचो दीस जणकल्याचो संतोष असो, समाधान असो, आशिर्वाद असो, बेसांव जावं दी. आयिल्ल्या कश्टाचेर नदर लायनाकात. कश्टावयर जैत वेल्ल्या त्या सोडवंदरा जेजू क्रिस्ताचेर नदर लावया. तोच आमचो आदार आनी आसरो. आमेन. प्रत्येक तरान तिळसोणी भाव रायसन हांगा सांगतालो. आमची अनाउन्समेंट ह्या परी आसतली. जूनाच्या 5 तारखेर जून 5 बुधवाराच्या दिसा
ह्याच डिवाइन मर्सी यूट्यूब चॅनलार 2 वरां 4 वरांच्या मागण्यार विशेष मागणे सगळ्या तरणाट्या खातीर आमी करतले हांव. सगळ्या तरणाट्या खातीर सगळ्या भुरग्यां खातीर आमी करतले हांव. तर कळनासतना ह्या मागण्यान आमी भाग घेवया. तशेंच जुनाच्या 6 तारीखेर विशेष थर्सडे प्रेयर सर्वीस आसा चर्च ऑफ सेंट जोसेफ द वर्कर बँड्रा ईस्ट. त्या दिसा विशेष मागणे म्हयन्याचो पयलो ब्रेस्तार जावन आसा. विशेष मागणे सगळ्या तरणाट्या खातीर आसतले. ब्रदर प्रकाश ह्या सुवातेर आसतलो. कावन्सिलींग आसचें ना. ब्रदर प्रकाश ह्या सुवातेर आसतलो. 1.5 वरां पवित्र साक्रमेंत विणवणे खातीर भायर दवरतले हांव. तशेंच 6:30 वरां तावन 7 वरां मीस 7 तावन 9:15 मुशेर विशेष आराधन विशेष मागणे सगळ्या तरणाट्या खातीर सगळ्या भुरग्यां खातीर चर्च ऑफ सेंट जोसेफ द वर्कर बँड्रा ईस्ट ह्या सुवातेर आसतले. बॉम्बेंत आसली भाव भयणी कळनासतना तुमी येया आनी सोम्याची दैवीक सकत अनुभव करया. तशेंच जुनाच्या 7 तारीखेर पयलो शुक्रार जावन आसा. फर्स्ट फ्रायडे जावन आसा. सेंट जॉन दी इव्हँजलिस्ट चर्च मरोल सकाळी 10 वरां तावन 2 वरां आमचे मागणे आसतले. तशेंच आ लेडी ऑफ गुड कावन्सील चर्च सायन ह्या सुवातेर एक स्पेशल मागणे आसतले. राती 8 वरां तावन संजेर 8 वरां तावन मिडनायट 12 वरां पर्यंत. परत हांव अनाउन्स करता. आ लेडी ऑफ गुड कावन्सील चर्च सायन ह्या सुवातेर जुनाच्या 7 तारीखेर म्हयन्याचो पयलो शुक्रार राती संजेर 8 वरां तावन मिडनायट 12 वरां पर्यंत विशेष मागणे आसतले. अर्ग वाखणी शिकोण आनी पवित्र युक्रिस्ताचे आराधन आसतले. देखून कळनासतना ह्या सुवातेर जण एकली भाव भयण्यांक तुमकां सर्वांक एक वत्तायचे आपणे जावन आसा. येया आनी ती सोम्याची दैवीक सकत आनी कृपा अनुभव करया. आमेन. पयली टेस्टमनी. एकलो भाव आपल्या भावा विशयांत ही साक्ष दिवंक आशेता. तो म्हणटा, म्हजो भाव गेले त्या शुक्रारा दिसा कठीण तापान वळवळतालो. ताच्या उपरांत आमी ताका हॉस्पिटलाक एडमीट केल्या उपरांत ट्रिटमेंट जाल्या उपरांत आमी देवाचें उतर सदांच मागून आशिल्ल्या. ताच्या उपरांतल्या दिसा देवान ताका आजाप म्हणल्या बरी ताका गूण केलो आनी डाक्टरांनी अशें सांगलें की ताका कसल्याच वखदाची मुखार गरज ना आनी कसलेच MRI स्कॅन करची गरज ना म्हळें आनी ताका दुसऱ्या दिसा डिस्चार्ज केलें. आमच्या खातीर मागिल्ल्या सर्वांक आमी देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच प्रत्येक जावन डिवाइन मर्सी टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. अर्गां तुका सुम्या जेजू. अर्गां तुका सुम्या जेजू. होगळाप तुका सुम्या जेजू. होगळाप तुका सुम्या जेजू. महिमा तुका सुम्या जेजू. महिमा तुका सुम्या जेजू. दुसरी टेस्टिमनी. आपल्या आंटीच्या विशयांत एकली आपली टेस्टिमनी दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हज्या आंटीक निमोनिया जावन किडनी फेलियर जाल्लें आनी तिका डायलिसिसाची गरज आशिल्ली. ताच्या सांगाता हाय शुगर आनी तशेंच BP तिका आशिल्ली. थोड्या दिसा उपरांत आमी सदांच देवा कडेन मागून देवान आमकां जें कितें जाय तें फावो केलां आनी म्हज्या आंटीक ताणें पेकोवणी लाभयल्या. आतां तिका डिस्चार्ज करन ती रिकवर जाल्या. देवाक आमी काळजान थावन अर्गां दिता आनी तशेंच आमच्या खातीर मागिल्ल्या सर्वांकी देव बरें करूं म्हणटा. अर्गां तुका सुम्या जेजू. अर्गां तुका सुम्या जेजू. होगळाप तुका सुम्या जेजू. होगळाप तुका सुम्या जेजू. महिमा तुका सुम्या जेजू. महिमा तुका सुम्या जेजू. एकलो भाव आपल्या आवयची टेस्टिमनी दिवंक आशेता. तो म्हणटा, म्हज्या मम्मीक पडोवन माथ्यार घाई जाल्लो आनी तशेंच ताका मस्त भेन दिसतालें आनी ती डिप्रेशनार आशिल्ली. आतां तिका धैर्य मेळ्ळा. तशेंच ताच्या माथ्याचो तो घाई संपूर्ण घूण जाला. देवाच्या उतरांत असाध्य म्हणलें कितेंच ना. आमी सदांच देवाचें उतर मागून आसल्या आनी म्हज्या मम्मी पासत मागून आसल्या. आतां म्हजी मम्मी आनी डॅडी
मँगलोर रिलोकेट जाल्यांत आनी तांकां देवान सगळ्या वायटांतलें आनी आनवरांतलें राखलां आनी दोगांयकी बरी भलायकी फावो केल्या. ह्या खातीर आमी देवाक काळजांत थावन अर्गां दिता आनी आमचे पासत मागल्या सर्वांकी देव बरें करूं म्हणटा. अर्गां तुका सुम्या जेजू, अर्गां तुका सुम्या जेजू, होगळाप तुका सुम्या जेजू, होगळाप तुका सुम्या जेजू, महिमा तुका सुम्या जेजू. महिमा तुका सुम्या जेजू. चवथी टेस्टिमनी. एकली भयण कोडयाल थावन आपली टेस्टिमनी दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हज्या घोवाक मस्तू खोंकली आसली, आतां क्रमेण ती मस्तू उणी जाल्या आनी तो भलायकेवंत आसा. आनी तशेंच आमी बोरवेल खणचें प्लॅन केल्लें आनी तें सगळें बऱ्या तरान पोंताक पाविल्लें धन्य देवाक अर्गां दिता. आनी तशेंच आमच्या बोरवेल्लांत जाय तितलें भरपूर उदक आमकां फावो जालां. आनी आमची तिसरी टेस्टिमनी जावन आसा, म्हज्या आंटीचें ऑपरेशन बऱ्या तरान जावंक तशेंच पोटाची दूख उणी जावंक आमी पिटिशन घाल मागोनूच आसल्या. ताका आतां बरी भलायकी देवान फावो केल्या. हे सर्व उपकार देवान आमकां फावो केल्ल्या खातीर आमी काळजांत थावन देवाक अर्गां दिता. 3 थावन 4 वरांच्या पवित्र साक्रामेंताच्या विशेष आराधना वेळार आमी हे सर्व उपकार देवान आमकां फावो केल्यात. आमी सदांच मागोन आसा. देवाक आमी काळजांत थावन अर्गां दिता आनी आमचे पासत मागल्ल्या सर्वांकी देव बरें करूं म्हणटा. अर्गां तुका सुम्या जेजू, अर्गां तुका सुम्या जेजू, होगळाप तुका सुम्या जेजू, होगळाप तुका सुम्या जेजू, महिमा तुका सुम्या जेजू. महिमा तुका सुम्या जेजू.